तुम्ही आता सगळ्यांनी मल्चिंग पेपराचे भाजी रोवपाक स्टार्ट करपाचो। आयतेच बेनिफीट आसा हे मल्चिंग पेपराचे भाजी रोयतल्यार सायडीच्यान तोंड म्हणटा मातशें पासून जायना आनीक भाजी साम ग्रोथ जो आसा साम बरो ग्रोथ जाता आनी केस्तेंच फंगस वायरस लागपा पावना, साम बरे भशेन जाता। सो आतां हे म्हगेले भेंड्याचे बियो आतां हेका हांव भेंडे घालपाक सोदता ओके। आनीक हे आतां हांवें सगळे बारीक बारीक होल मारून गेल्ले आसाय आनी हे ड्रीप इरिगेशन ब्लॅक कलर दिसता मदीं पायप दिसता हे ड्रीप इरिगेशन पायप हांवें बारीक बारीक होल करून हे उदक शिंपपाक हांवें पायप घातिल्ले आसा भितरल्यान आनीक हे सगळे हांवें होल केल्ले आसा चोय 1 फूट बाय 1 फूट हे होल केल्या हांवें बी घालपाक लागून भेंड्याच्यो। आनी हे हायब्रीड भेंडे जे बियो सगळ्यो आसाय न्हू ह्यो हायब्रीड भेंडे। कितें करप तुमी जे होल पयलीं वचून होल करून घेवप आनी तूं मागीर बी घालपा न्हू तुमकां कितली भितर जाय या कितलो बारीक होल जाय हांवें बारीकसो होल केला आनी थोडी भितर ड्रीप घालना ते हांवें भितर म्हाका एक 2 इंच या 1.5 इंच भितर हांवें तो बुराक केला आसा बारीक होल केला। तुमकां जाय जाल्यार मोठो होल करूं आतां हो सायडीन जे मल्चिंग पेपराचो जो होल केला न्हू तो 4 इंचाचो होल केला आनी मदें हांवें बी घालपाक लागून तुमचें डायरेक्ट बी ओपन करून परतून पुरोवपा जाता। हांवें हें ओपन दवरलें आसा ओके बरे भशेन केलपा लागून चोवपा लागून तुमी तुमकां जाय तशें करून घालूं येता तुमकां जाय तशें करून तुमी करूं येता। पूण प्लास्टीक घातलें न्हू सामकेंच बेनिफीट जाता कांयच हें जायना कितें तोंड म्हणटा सायडीच्यान जायना कसले किडी म्हणटा लागनाय फंगस म्हणटा जायना। सगळ्या पयलीं आमी कितें करप माती पयलीं आमी रेडी करप माती आमी सगळें जे गोबर जो आसा शेण गोबर मागीर आमचें जे आमकां सारें जें घालपाक जाय मागीर तें सगळें आमी सारें भितर घालून माती बरे भशेन रेडी करपाची। मागीर दिसा रेडी जालें म्हणटा वयल्यान हें प्लास्टीक घालप हेका म्हणटा मल्चिंग पेपर। पूण मल्चिंग पेपर जे न्हू पोना जे जाता न्हू मातये पोना जे जाता फॉर एग्जांपल जो मूळ लायला हास तेजो ग्रोथ ना मागीर बटाट जावं कांदो जावं न्हू मल्चिंग पेपर हास तेजो न्हू ग्रोथ येयना मागीर कितें न्हू तेका न्हू पोनान ओलसाण चड जाता आनीक तो मागीर कुसपाक पावता तेका लागून तेजी ग्रोथ हास येना। समज ते भशेन केलें न्हू जाल्यार जाता रे ते कितें आसता दुसरी कडेन जाता कर्नाटका भाशेन बरे भशेन जाता। आतां हें चोयला हो भेंडचोय बरे भशेन जाला कित्याक तूं हें ऊंच लागता चोय भेंडे म्हणजे ऊंच लागताय तेका लागून बरे भशेन जाताय ते।